The residents of Honda are tense since their crops have been lost due to polluted water emanating from a paper mill, which lets out its effluents into the water. The residents around suffer from noise, dust pollution and breathing problems. The well water too is unfit for drinking and hence we have closed the wells, a resident told Herald Media. Here is a report. प्लॉट घेतले हांवें आतां 25 वर्सां जालीं. तर ह्या प्लॉटार हांवें 24 माड रोयले आनी 12 कलमां रोयले, आंब्याची, पणसाची आनी काजूची. तर हिंगासर एक फॅक्टरी आसा, पेपर मिल म्हणून. ती हिंगासून आमकां 50 ते 60 मिटराक आहा लागीं. आनी तेंच्यांनी एक पायप सोडला कंपनीसून, अंडरग्राउंड अशें कट करून ते पायप सोडला न्हंयन. आनी ते पायप न्हंयन येता आनी तितून कांय पाणी येता, कॅमिकलचें कशें दिसता. कोणी आमकां विचारल्यार सांगलें कॅमिकलचें पाणी म्हणून. आनी हांवें ती म्हाजी जी प्रॉपर्टी हे कलमां जी लायिल्ले आनी माड लायिल्ले ते 4 वर्सां लेबर घालून शिंपले. आनी ते शिंपले आतां हे पोरू आनी ते 2 वर्सांनी ते आंबे आनी पणस बी ते म्हजे आनी माड ते मरोंक लागले. भितर दोन कितें उरले माड, ते सगळे मेले. आतां म्हाका कळून येयला की ते कॅमिकलच्या पाणयान मेले म्हणून. आतां ते न्हंयन कॅमिकलचें पाणी व्हांवता. आतां पासून हांवें आमच्या पत्रकाराक दाखयलां. आनी नुस्तें वाड्यातलें मरून वयता, दिसता मरता तें आमकां जिमान बी. आनी तशेंच हे कंपनीचो रातचे ते कितें तरी बॉयलर कितें चालू करता दिसता. रातचे स्मोक येता व्हडलो आनी डस्टूय येता. रातचे हिंगा न्हिदोंक आमकां मेळना. जो फॅन चालू करता जाल्यार घरान आमच्या फॅनान तो एक वारो येता आनी स्मोक कसो येता, सास घेवंक आमकां मेळना. सास घाल्यार जळटा, भितर छातयेन सुद्दां जळटा, सास घेवंक मेळना, तोंडार कांय जाता. इवन हिंगा झाडां रोयिल्ले झाडांचेर सगळो स्मोक पडलेलो आसा. तशीच म्हाजी बांय आसा घरा कडेन, ही पळय हिंगासरूच बांय आहा म्हाजी. तर बांयन सुद्दां पाणी कांय येवंक लागलें. तेंचे कितें तरी पोनाक हेजो कन्ज्युमशन हे कितें तरी सोडलां दिसता कॅमिकल. उदक ते जमनीन जिरयता. तर ते सगळे हे बांयक हिंगासरले खुबशे बांयक ते पाणी येता, कांय पाणी येता. आनी पाणी पिण्या सारकें आमचें ना म्हणून आमी बांय बी कसळ्ळे आतां, उडयल्या कित्याक कोणी ती पियत पाणी म्हणून. तर तेजेर सरकारान जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची ही आमची मागणी आहा. Like, subscribe and get notified.